देवान हांगासर आमकां हाडलां. बापान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां हांगासर हाडला. देवाक आमी अर्गां दिता आसतना बापा आयच्या दिसा तुजे उतार आयकून जे सर म्हज्या भावा भयणीचेर पयसिल्ल्या गांवांत हांव न्हू वयस मी आयचो दीस तुजे खातीर तुज्या पांया मुळांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयल्यात. तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो तांची थान भागोवंक तांची भूक तामोवंक वयस मेद आयल्यात. देखून ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सुम्या आनी तांची सर थान तूं भागय भूक तूं थांबय वयसम्या. आनी ह्या घडये तुज्या उतरानच तांकां तांच्या मती उजवाड दी. तांच्या काळजांत उल्हास संतोश उमाळ कर. तांच्या कुडीन बोळ भलायकी सडा शिकर आनी तांच्या आत्म्याक नवें खान दी. ह्या घडये वयसम्या तूं बसयलेलो तो पवित्र आत्मो हर एकल्याच्या देवान येवं दी आनी आमा सवय आमचे सगळ्यां सवय रावन आमकां स्वता नेतीच्या वाटेन तो चलोवन दी. मरी आमचे बोमोगळमय कृपेन तूं भरलाय. आमी देवाचे उतर स्विकार करून कृपा जोडूंक आमचे खातीर विनंती करता तुज्या पुता जेजू लागीं. नमान मरी कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुजे कुशीचें जेजू संता मरे देवाचे मय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी भावा भयणीनो ह्या घडये हांव जें कितें सांगता तें तुमकां दुखतलें. हर एकल्याक दुखतलें. कोणाक सोडिनासतना हांगासरल्या हर एकल्याक दुखतलें. देखून पयलीं हांव तुमच्या लागीं बॉक्सांनी मागता मागीर कितें म्हाका सांगूंक आसा तें सांगता हांव. तुमी हांगासर आज कित्याक आयल्या जाणान गी खावंक आयल्यात खावंक. तुमी हांगासर कित्याक आयल्या जाणान गी पियोवंक आयल्यात पियोवंक. दूख बगलें न्ही गी कितें घरान आंगी आमकां खावंक हांगा येजय गी घरान आंगी हाडून दवरलें पियोवंक हांगा येजय गी. भावा भयणीन आज हांगासरलो हर एकलो भाव हर एकली भयण भुकेन आयल्यांत ताणेन आयल्यांत ताणेन कसली ताण कसली भूक. कुडीची न्हय भावा भयणीनो कुडीची भूक तुमच्या घरांनी आसा. फ्रिजांनी हाडून दवरलें आसा. एक्सपायरी डेट जाल्लें आसा. पियोवंक आसा. फ्रिजान ना जाल्यार खंय काबाटांत आसा जावं पुरो ह्या रुमान खंय कटल्याक बांदा दवरला जावं पुरो. आज कुडीची भूक थांबोवंक न्हय कुडीची थान भागोवंक न्हय आमी आयल्या भावा भयणीन हांगासरलो हर एकलो तूं आनी हांव आमच्या आत्म्याची भूक थांबोवंक आनी आमच्या आत्म्याची थान भागोवंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून तूं जेजू तुका आनी म्हाका उलो दिता. जुआंचो वांजेल 7वा वस्वर 30 आनी 7व्या वळीन तावन आयका. जुआंचो वांजेल 7वा वस्वर 30 आनी 7व्या वळीन तावन. जॉन चॅप्टर 7 and verse 37 and 38. परबेच्या निमाण्या परबेच्या फेस्ताच्या गम्मतां घरच्या दाबाजोच्या सुंच्या निमाण्या आणि सड दाबाजेच्या दिसा दाबाजाच्या संभ्रमाच्या दिसा जेजू उबो रावून ओडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तानेला तर तो मुझे सरशी येऊ आणि पियेव. कोणी थान येला तर तो मुझे सरशी येऊ आणि पियेव. त्या दाळा म्हणटा जेजू परबेच्या दिसा फेस्ताच्या दिसा आणि भोव दाबाजेच्या दिसा व्हडलें फेस्त दाबाजेचें फेस्त म्हळ्यार बेस्प न्हय कोंप्री सोयतार न्हय दाबाजेचो दीस व्हडल्या फेस्ताचो दीस. म्हणजे सक्कळ सैरां दैरां कापून घरा जेवण केल्लो दीस. नमनेच्या तरातरांचे खाणां तयार केल्लो दीस. पोट भरता मुसार गोमटो भरता मुसार पियोन गोटून टायट जाल्लो दीस. आनी त्या दिसा जेजू म्हणटा कितें म्हणटा कोणी तान येला तर इतलें खावन इतलें पियोन आनी कोणी तान येला तर तो म्हजे सरशी येव आनी पियोव. कळली तान भाव भयणीनो एक कसली तान कुडीची ताण न्ही. देव उतर सांगता परबेच्या दिसा केला पियेल्यात कुडीची ताण न्ही. देखून आज फाटल्या 16 वर्सां न्हू कुडीच्या भुके खातीर कुडीच्या थाने खातीर खंडीत वावरिना. आत्म्याची थान आत्म्याची भूक कितें म्हणल्यार आज तुमकां दाखोवन दिता भावा भयणीनो. आनी ही भूक थांबयता कोण ही थान भागयता कोण ही तुमकां दाखोवन दिता. आनी फाल्यां तावन तें तुमचेर आसा. जाय तर खंय मेळटा जाय तर कोण दिता हें तुमकां समजतलें. मुखार ऐका.
मुखार कितें म्हणटा जेजू? पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तक देवाचे उतार अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता, कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव, ताच्या काळजांत हांव वळत्या उदकाच्यो वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव, तिच्या काळजांत हांव, तांच्या काळजांत हांव वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. कसल्यो झरी? वळच्या उदकाच्यो झरी. आजकाल बायो सुकल्यात वय की नाही? तुमच्या घरांनी बायो सुकल्यात. ताज्या पहिले तुमच्या काळजांत असली बाय सुकल्या. हे आम्ही ना भाऊ बहिणीनो, आज बायो सुकताना आमकां दिसता, पण आमच्या काळजांनी आमच्या जिणेंत तो बायो सुकल्यो आमकां कळीत ना. वळचें उदक, झरीचें उदक आसा गे आमचे थंय. सामारियाची स्त्री बांय कडेन आयली, कोळसोकान येवन आयली, राजूकान येवन आयली. आमी वचता जुवांच्या बांजेलांत 4वा वस्वर आनी 7व्या वळींत हांव जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 एंड द फॉलोइंग. ती स्त्री येता, कोळसोकान येवन येता, दोरीकान येवन येता. कसलें उदकाक? ऐका, तेदवा सामारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. बांय कडेन जाकोबान तांकां दिल्ल्या त्या बांय कडेन उदक ओडूंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पियोंकू इल्लें उदक दी. जेजू तिचे लागीं विचारता. सामारिया लागीं एक जुदेव पियोंक उदक विचारता आनी ती कितें म्हणटा? तिणें म्हळें, तूं जुदेव सायबा, तूं व्हडल्या जातीचो, हांव कीळ मट्टाची, आनी तूं जुदेव, आनी हांव एक समारियागार. तर तुवें म्हजे लागीं पियोंकू जुदेवान म्हजे लागीं एक पियोंक उदक मागचें सकेंगे. पूण जेजू कितें म्हणटा? जेजून तिका जाप दिवन, जेजून त्या समारियाच्या स्त्रीक जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें? देवाचें देणें सारकें वचून खाणांत, दोनी खाणांत, उजव्या आनी दाव्या खाणांत रिगोवन भाव भयणीनो, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें? आनी तुजे लागीं पियोंक विचारता तो कोण? इतलें तूं समजली जाल्यार तुमसू ताचे लागीं मागती आसली. कितें मागती आसली? उदक मागती आसली. कसलें उदक? मुखार ऐका. जेजू तिका कुडीची तान बघून उदक मागतना ती म्हणटा, जुदेव तूं म्हजे लागीं कीळ मट्टाच्या समारिया लागीं विचारताय. जेजू म्हणटा, देवाचें देणें कितें म्हणलें तुका समजलें तर? हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका, हांगा आसल्या हर एका भावाक बरी समजलां गी. देवाचें देणें म्हळ्यार कितें समजलां गी? कितें म्हणलें समजलें तर? जेजू म्हणटा तिका, तूं म्हजे लागीं मागती आसली आनी तुका झरीचें उदक दितो आसलो. बानान भरिल्लें उदक न्ही, कोळशान भरून दवरलें उदक न्ही, या तुमच्या बिस्लेरी बाटलीन दवरलें उदक न्ही, तुका हांव दितो आसलो झरीचें उदक. म्हळ्यार कितें? वळचें उदक. आजकाल पळोवंक मेळटा गे भाव भयण्यो, आजकाल पळोवंक मेळटा गे न्ही. आज पुराय झरी बंद जाल्यात. देखून 6 वर्सां आदीं हांव हांगा संपेगी इगर्जेंत रेती दिवन आसतना जायतीं वर्सां परगांवांत काम केल्लो एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो, रेतीरेंत आसलो भाव, फादर आतां म्हाका समजता, देवाचें उतार आयकतना तुमी अशें विवासून सांगतना म्हाका समजता. हांव गालपांत आसलो, जायतीं वर्सां हांव गालपांत काम केलां आनी जायतो हांवें जोडुल्लो. पूण आज गांवांत येवन गांवांत काम करतना म्हाका समजता, गालपाचो दुडू आवराचें उदक, गांवचो दुडू झरीचें उदक. ते दाळ हांवें सांगलें, त्या झरीच्या उदकान म्हज्या आवयन आमकां 8 जाणांक ओड केल्लें. बँक अकाउंट नातल्लें, घरा दुडू नातल्लो. त्या दिसाक ती झर दिसपट्ट्या ग्रासाची झर आमकां देवान कितें म्हणलें त्या दाळां दाखयल्लें म्हूण सांगलें ताका. गळपांतलो दुडू आवराचें उदक आयलो, लोटू गेलो, वळून गेलो. पूण गांवांतलो दुडू दिसाचो वावर करना हांवें जोडुल्लें तें जावन आसा झरीचें उदक म्हणालो. एक दाखलो मात्र मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तर आमच्या जिणेंत, आत्मीक जिणेंत, तुमच्या आत्मीक बांयत जर आसा गी, हें इल्लें बरोवन दवरलें, ह्या कोणें दिल्लें इल्लेशें जमो केल्लें आसा. फाटल्या 16 वर्सां जावन आमची बांय वाळटा झरीच्या उदकान वाळटा. झरी बंद जावनात. फातर घाल्यार वयरतोन झरी बंद जावनात. माती वटल्यारी झरी बंद जावनात. आनी कोणे म्हज्या कुशीन आनीक बोर घाल्यारी या बांयतल्यो झरी बंद जावनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देवा अर्गां दिया, हालेलुया, हालेलुया.
जायनात कित्याक म्हळ्यार ह्यो जावन आतात जेजून दिल्ल्यो त्यो जरी कसल्यो जरी 10वी ओळ मुखार ऐका समार्याची स्त्री कितें म्हणटा तुजे लागीं पियोंक इतलें तूं समजली जाल्यार इतलें तूं समजल्ली जाल्यार तुमसूं ताचे लागीं मागती आसली तूं ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका आनी तो तुका झरीचें उदक दितो झरीचें उदक दितो आसलो तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो मुखार स्त्रियेन ताका म्हळें स्त्रियेन ताका म्हळें सायबा तुजे लागीं कोळसो ना कोळसो ना बांय बराबर घुंड आसा कितें दोरी ना बांय गुंड आसा तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें तिका समजना खाली हातांनी आयला सायबा हातान ना कोळसो हातान ना राजू बांय गुंड आसा ना तुजे कडेन लाटो तूं झरीचें उदक कशें दिताय जेजू कितें म्हणालो जेजून जाप दिली जेजून जाप दिली हें उदक पियल्लो हरयेकलो तुवें दिल्लें उदक पियल्लो हरयेकलो परत्यान थान येता परत्यान तान येता पूण हांव दिता तें हांव उदक दिता पियेता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तानेवचो ना तानेवचो ना तुवें दिल्लें उदक पियेता तो परतून तान येता पण हांवें दिल्लें उदक पियेता तो केदींकच तानेवचो ना तेदा ती कितें म्हणटा ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली स्त्री ताचे लागीं म्हणाली सायबा दी म्हाका हें उदक तें उदक म्हाका दी तुवें बसयलें उदक म्हाका दी आनी तवळ म्हाका तान लागची ना तवळ म्हाका तान लागची ना तिका समजोंक ना भावा भयणीन समजोंक ना पूण जेजू कितें म्हणटा 14वी वळ आतां ऐका 14वी वळीन तावन पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तानेवचो ना परत्यान केदींच तानेवचो ना हांव दिता तें उदक हांव दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासनीक जिविताक उमाळून वाळतलें सासनाच्या जिविताक उमाळून वाळतलें देखूनच भाव भयणीनो हें उतार हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडये हांवें तें घडयल्लें कंतार सर्गीच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन वेगेन्स तो मोगा जरी हें उतार म्हाका कळिल्ल्या दिसा हें सत म्हाका उगडापेन जाल्ल्या दिसा हांव भाव भयणीनो हांवें मागयल्ल्यान जावन आसा सर्गीच्या राजांत त्यो उमाळलेल्यो त्यो जरी कसल्यो जरी मोगाच्यो जरी कुरपेच्यो जरी जानवाच्यो जरी उजवाडाच्यो जरी दैर्दींच्यो जरी जेजूक धैर्यान परगट करच्यो जरी त्या जरीक अंत ना ह्यो जरी केदींच कोणावरी रावून जावच्यो ना फाटीं वचूं जुवां सुवान गेल्लो 7वा वसवर 38वी वळ जॉन 7:38 ऐका जेजून म्हणलें तें आतां तुमकां समजतलें कोणी तान येयला तर तो म्हजे सची आनी पियेव म्हाका कोण सत मानता ताचे खाल जावन उमाळतेल्यो जिविताच्यो जरी ऐका जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वळत्या उदकाच्यो जरी उमाळतल्यो वळच्या उदकाच्यो जरी कितें जावन आसात आयचो दीस पेंतेकोस्ताचो दीस तुवें हर एकल्यान हांगासर हर एका भावान आनी भयणीन ताने जाय बुके जाय लाले जाय आवंडे जाय अत्रे गजे तुमी आशेन विचारूं जाय ही कितें जावन आसा ही जर कसली जर ऐका आपणाक सत म्हणटले आणि घेवसो आसलेल्या पवित्र आत्म्या विशयांत जेजून अशें म्हळें देखून आपणे घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयान देवान जेजून अशें म्हळें देखून भावा भयणीनो तुजे तें ह्यो जरी उमाळा जाय तर आपणे घेवंक आशिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या विशयांत जेजू म्हणटा आनी त्या समार्याच्या स्त्रियेक जेजून म्हणलें तेंच फाटीं वचूं जुवांच्या बांजलांत 14 वसर 15व्या वळीन तावन ती जर तें उदक केदींच तूं तान येवची नाय परत तूं हांगासर येवची नाय म्हणलें तें उदक कितें जावन आसा ऐका ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली ती समार्याची स्त्री जेजू लागीं म्हणाली सायबा दी म्हाका हें उदक तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंक आनी येवंची गरज पडची ना पूण जेजू कितें म्हणटा जेजून तिका म्हळें वस तुझ्या गोवा कापोवन हाड तुझ्या गोवा कापोवन हाड म्हणून जेजू तिका सांगता वस तुझ्या गोवा की आपोवन हाड आनी ती कितें म्हणटा तिने जाप दिवन म्हळें जाप दिता आनी म्हणटा म्हाका गोव ना पूण जेजू जाणा ती कोण कितें म्हणून ती स्त्री कोण जायत्या दादल्या सांगता जी स्त्री
आणि जेजू सांगता तिका वस तुझ्या गोवा कापून हाड म्हणटा ती सत म्हणता ती उक्त्यान सांगता वय म्हाका गोव ना. जेजू कितें म्हणटा वय तुका गोव ना कित्याक. जेजू तिका म्हणालो तुका गोव ना म्हण तू सांगताय तें सारकें खरें कित्याक येदोळच्याक तुका 5 गोव जाय. पटकन जियेल्ल्या त्या स्त्रीक जर तर तू कोणा लागीं विसरताय आणि जे उदक तो दितात ते तुका मेळिल्लें तर परत तुका येवची गरज पडटे ना. देखून आज भावा बहिणीनो हे जिविताचे उदक ही वाळची झर जिविताची झर जेजू हर एकल्या बसयता. ती समार्याची स्त्री आता जीवन आसलो तो तिजो गोवणी सोवतो आणि आमच्या भाशेन आमी कितें म्हणटा तुमी जाणात जाल्यार तिका म्हणटा कोणा लागीं तूं उलयता तुका कळिल्लें तर तुका समजल्लें तर ताची वळख तुका मेळिल्ली तर ताचे लागीं तूं विसारती आणि तो तुका दिता आसलो आणि परत तुका उदका खातीर लागीं येवची हांगा येवची गरज पडटी ना आसली. पूण ती सुकोवन गाणी येता मुखार कितें म्हणटा 19व्या वळीन तावन स्त्रियेन ताका म्हळें सायबा तूं प्रवादी म्हणून प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें. म्हजे विशयान सकट सांगताय न्ही म्हाका कितलें आशिल्लें आनी कोण आसा सकट सांगताय न्ही तूं एक प्रवादी तूं एक देवाचो मनीस म्हूण म्हाका कळ्ळें. आनी आमचे पूर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन देखून ती आतां टॉपिक बदलिता. आमचे पूर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले आनी पूण तुमी जुदेव ताका जेरुजलेमान उस्कुळयेचे हेब्रेव जुदेव ताका जेरुजलेमान मात्र आराधन करीचे म्हूण सांगतात. पूण जेजू कितें म्हणटा जेजू तिका म्हळें म्हजें उतर सतमान बाये. भावा बहिणीनो आज जेजू हांगासरल्या तुका आनी म्हाका हर एकल्याक सांगता म्हजें उतार सतमान बाये. हे कानांत रिगोवन दी दोनी कानांत रिगोवन दी आनी आमच्या मोनांत खोसून दी. भावा बहिणीनो जेजू म्हणटा आज तुकाय म्हणटा हांगासरल्या हर एकल्या म्हणटा म्हजें उतार सतमान बाये. तरी कोणाचें उतार आमी सतमान दिसय कोणाचें उतार आमी सतमान दिसय कोणाचें उतार सत म्हणून आमी मानिसय कोणाचें धैर्य देवाचें उतार सत म्हणून मानता तर तुमकां मेळटली जिविताची झर करपेची झर मोगाची झर कळनासतना वळची ती झर. देखून भावा भयणीनो जेजूचें उतार सत म्हण देखून आज तुमकां चड आनी चड देवाचें उतार आमी पयलें दिता. मागीर निमाणें एक वर हांगासर ते लावणी आसतली मागणी आसतली म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जातलो भियेनाकात. पूण ताच्या पयलीं तुमी तुमकां तयार करा सत माना कोणाक म्हजें उतार सत मान बाये आनी ह्या दोंगराक जावं आनी गरज पडची ना दोंगरार जावं जेरुजलेमाक जावं वचनासतना आत्मीक भुके खातीर आत्मीक ताणे खातीर खंयच्या दोंगराक वेची गरज ना खंयच्याय शहराक या जेरुजलेमाक वेची गरज ना म्हणटा जेजू. हांव सांगना जेजू म्हणटा खंयच्या दोंगराक वेची गरज ना या जेरुजलेमाक वेची गरज ना. कित्याक जेरुजलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येतलो. खंय वचनासतना आराधन करचो वेळ येतलो. कित्याक तुमी नेण आसलेल्याक आराधन करता. पळय आनी भावा भयणीनो सत कोणाक कळीत ना ती नेण आसलेल्याक आराधन करतात. तुका सत कळीत जालां वय तर मुखार आमी जण आसलेल्याक आराधन करता. कित्याक कारण सोडवण येवची जुदेव लोकांत सोडवण देवान विसलेल्या परजेतावन सोडवण. भावा बहिणीनो कोणाक जर सोडवण मेळोंक ना देवान तुका विसला तर त्या सोडवण मेळनातल्या लोकांक येता सोडवण देवान विसलेल्या लोकांतावन जुदेव लोकांक म्हणजे जाकोबाच्या 12 कुळ्यांक देवान विसलें आनी ताका म्हणटा आमी इस्रायल परजा देवान विसून काडलेली परजा. जुदेव लोकांतावन सोडवण येता म्हळ्यार कोणाक पयलें सोडवण लाभल्या तांचे तावन कोणाक लाभोंक ना तांकां वेता. जर तुका ती लाभल्या तुजी आस्त जावन तूं दवरिनाय ती दिताय ताका हाका हांकां तांकां मेळिल्ल्या हर एकल्याक तूं दिताय. देखून सोडवण येवची जुदेव लोकांतावन मात्र मुखार. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. पळय खरें आराधन हे मोगाचें न्हू. तुमची पिदिसपणां तुमची रिती रिवाजो तुमची नियमां देव स्वीकार करिना. खऱ्या आराधकांनी सतान सत जाणां जावन आनी आत्म्यान जिविताची झर जोडून आराधन करीचे एका दिसा मात्र न्ही. देखून आयच्या दिसा तुमकां हांगासर हाडला आज तावन हर एक घडी हर एक दीस हर एक जागो खंय गेल्यार त्यो झरी वळा जाय त्यो झरी उमाळा जाय. कितें दिस भरिल्ल्या बांयत ह्या कोळशांत आसल्या उदका बरी न्हय त्यो वाळूनच आसा जे हर एका दिसा
तुझे तावन त्यो हेरांक वसाजे वाळून तसाजे देखून ओडोला हांवें म्हळें मोगाच्यान ओडो देवाचे उतार दिवच्या पयले स्तुती गायन आमी सुरू करच्या पयले पवित्र आत्म्याचें गीत आमी म्हळें अरण्यात तुवें मन्ना खावयले कडपातावन तुवें उदाक वाळयले मोइजेच्या काळार अरण्यात तो लोक आसतना भुक्यो नासतना ताण येवन आसतना भुके खातीर देवान कितें दिलें सर्गीत हांव मन्ना देवलें ताणे खातीर कितें दिलें खडपातावन आज भावां भयणीनो तुजी बूक कसली आज म्हजी बूक कसली तुजी थान कसली म्हजी थान कसली जाणान की तुमी कीर्तन 23 दुसरी वळ वाचा तुमकां समजतलें साम्स 23 and verse 2 कीर्तन 23 आनी दुसरी वळ तुजी म्हजी आमची बूक कितें जावन आसा कसली जावन आसा म्हणलें आज हें उतर तुमकां समजल्यार तुमकां कळटलें कालस मागण्यार आसतना देवान म्हाका उगडापें केल्लें सत हांव तुमच्या मुखार दवरता कितें तें कीर्तन 23 दुसरी आनी तिसरी वळ पांचव्या सरवच्या मैदानाचेर पांचवो सरव म्हणल्यार मैदानाचेर विषय घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं शांत नितळ उदका लागीं तो म्हाका व्हरता पांचवो सरव तुजी भूक थांबयता नितळ उदक तुजें थान बागयता तरी हो पांचवो सरव म्हळ्यार कितें पांचवो सरव म्हळ्यार कितें तुजी भूक थांबोवचो पांचवो सरो कितें जावन आसा जाणान कितें तुमी जुवांचो वांजेल 16 आनी 8वी वळ वाचा जॉन 6:48 पांचवो सरो आतां तुका आनी म्हाका कितें जावन आसा नितळ उदक शांत उदक तुका आनी म्हाका कितें जावन आसा ऐका एक ऐका हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यात मन्ना केलें अरण्यात इस्रायल पर्जन भुकेन आसतना मन्ना केलें तरी ते मौन पावले भुकेले तांची भूक थांबली जाल्यार ते मौन पावले पूण सर्गार्तावन देवोन आयिल्लो उंडो तसलो न्हय कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना हांवूच तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जीवो उंडो हांवूच सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जीवो उंडो हे उतार तुमकां दितना तुमच्या मोती खंडीत येतले हांव सदां मिसाक वेता हांव कुमगार घेता म्हाका जिविताचो उंडो मेळ्ळो हांवें जेजू स्विकार केलें वय मो तुमचें सत वय मो हें सत मो तुमचें पूण हें सत न्हय जेजूचे मांस म्हळ्यार मिसा वेळार भेटयलेलो उगडासकान सॅक्रिफायस भेटयलेलो उंडो न्हय जेजूचे मांस तुजी म्हजी आत्मीक भूक थांबोवची कोणें जाणान की जिविताचो उंडो म्हळ्यार कोण जेजू तूं हेंच म्हजें मांस म्हळ्यार कितें जुवांचो वांजेल पयलो अवस्व 14वी वळ वाचा आनी मनीस कोण मनीस जालो जुवांचो वांजेल पयलो अवस्व 14वी वळ आनी शब्द मनीस जालो इंग्लिशांत वाचल्यार द वर्ड बिकेम सो व्हॉट इज द फ्लॅश ऑफ जीसस जेजूचे मांस कितें जावन आसा सांगा कितें जावन आसा देवाचें उतार जावन आसा जेजूचे मांस देवाक अर्गां दिया भाव भयणीनो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचें उतार जावन आसा जेजूचे मांस शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो शब्द म्हणलो देव मनीस जालो देवाचें उतार जावन आसा जेजूचें मांस आतां जेवल्यार मात्र बरोगी ती जिराचे जाल्यार कितें करीचें उदाकी तरी उदक म्हळ्यार कितें पांचवो सरो जावन आसा देवाचें उतार नितळ उदक कितें जावन आसा आत्तां वाचलें जुवांच्या वांजेलांत 7वा वर्स 38वी वळ तांणी घेवंक आसच्या तरी नितळ उदक कितें जावन आसा पवित्र आत्मो तरी भावां भयणीनो देवाचे उतार आमी आयकतां खाऊन जर तर ताका जाय तितलें आमी उदक पियेवना तर कितें जाता कॉन्स्टिपेशन म्हळ्यार जिराना म्हळ्यार सर्त आयकल्लें उजव्या कानांत आयकल्लें दाव्या कानांत सोंड गेलां तें जिरोंक ना देवाचे
देवाचे उतार इतले वर्सां भोवमान दिल्लें तें आनी मोतीन वसोना खोसोना तें आमच्या काळजा मनांत आमच्या रक्तांत तें बसोंक ना. कित्याक सांगा कित्याक कित्याक आमी खेळां मात्र पिवंक ना. भावा भयणी आमी खेळां मात्र आमी पिवंक ना. कितें केलां कितें केलां कितले रितीर तुमी येवनात कितले पटी देवाचे उतार आयकूंक ना. खंय तुमी वचोंक ना सांगा. गेल्यात गिना देवाचे उतार आयकलां गिना वाचलां गिना जायत्यो रितीर गेल्यात गिना. तुमी खेळां मात्र पूण केल्लें जिरवोंक ना. कित्याक उदक पिवंक ना. तुमी उदक पिवंक ना. कसलें उदक सामारियाच्या स्त्रीक कितें म्हणालो 14 विवळ जॉन 4:24 हांव दितां तें उदक. जॉन 4:14 जुआन सुवांजेल 14 विवळ. पूण हांव दितां तें उदक हांव दितां तें उदक पियेतात तो परत्यान केदीन सुताने वचोना. आत्म्याची थान भगवंसो जावन आसा आत्मीक म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान जेजून बसयलेल्या त्या आत्म्यान भाव भयणीनो. देखून जेजू त्या समारीच्या स्त्रीक म्हणटा तूं म्हाका म्हणटा म्हजे कडेन कोळसो ना म्हजे कडेन राजू ना म्हजे कडेन लाठो ना पूण जें कितें म्हजे कडेन आसा तें तुका कितें म्हूण कळयलें जाल्यार तूं म्हजे लागीं विचारशी आनी हांव तुका दितो आसलो. देखून भावा भयणीनो हांवें तुमकां पयलें सांगलें ही शिकून सुरू करच्या पयलें सांगलें तुमी आयल्यात हांगा खावंक वयमू खावंक कितें देवाचें. तुमी आयल्यात हांगा पिवंक कितें पवित्र आत्मो. देखून कोणी तान येला तर तो म्हजे सशी येवं आनी पियो. देखून हांवें घडलां तें कंतर काळीज म्हजें तान येलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका. मन आशेता कानाक काळीज तान येता आत्म्याक. देखून जेजून म्हणलें तीं उतरां जॉन 6:63 जुआंचो वांजेल 16 वस्वर 60 आनी 3 वळ. जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो तुका आनी म्हाका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याकी उपकारना मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मो तुका आयल्या मात पावना कुडीक म्हळ्यार तुज्या आत्मीक जिणेक खाण जायचे तें जावन आसा देवाचें उतार. देखून तो आपोस्तलां की भाव भयणीनो देवाचें उतार समजूंक ना. जायते पटी आयकलें तांणी जेजून दिलें उतार आयकलें पूण गेले ते ह्या कानांत आयकून त्या कानांत सोडून गेले. पूण जेन्ना काना सांगता तांकां देवान बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आयलो. आमी वाचता Acts chapter 1:5 म्हणजे धर्मदूतांची कृत्यां 1 वस्वर आनी 5 वळ. Acts chapter 1:5 जेजू कितें म्हणटा आयका. ह्या घडयेंत जेजू कितें म्हणटा आयका. एक पावटी ते संगता मेळिल्ल्या वेळार अशेंच आमी संगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजालेमांतले भायर सरून वचनाये. तुमी जेरुजालेमांतले भायर सरून वचनाये. आयका जेजू कितें म्हणटा तुमी जेरुजालेमांतले भायर सरून वचनाये. बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन राव वडोल म्हळें जेजून त्या समारियाच्या स्त्रीक बापाचें देणे कितें म्हणून तुका कळीत आसलें तर हांगासरी जेजू म्हणटा जेरुजालेमांत रावा. बापान बसयलेलें देणे कितें तें बापान बसयलेलें देणे कितें पवित्र आत्म्याचें देणे तें तुमकां मेळटा पर्यंत तुमी जेरुजालेम सोडून वचा नाकात. भावा भयणीनो थोड्यां कडेन खाण आसा पूण तें खाण जिरोवचें उदक ना. देखून तें उदक नातल्यार तुमी खाण दिवन कांय प्रयोजन ना. जायतो लोक खाण दिता खाण दिवंक मात्र अंडोवरलें घालूंक मात्र कशें पळय गोट्याच्या माळ्यार बात्यान थंय अंडो व्हरलां पावसाक पेंड्यो खाण घालतात गोरवांक ताळणें दिना जाल्यार कितें जाता. जिराना वय मू तशें थोडे आमी खाली खाण घालता तें जिरा जाय जाल्यार ताका पिवंक उदक दिसय. देखून तें उदक तुवें जोडल्यार मात्र भाव भयणीनो आमी केल्लें तें खाण देवाचें उतार आमचें तें कितें जाता जीव जाता. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. देखून देवाच्या उतरांत कितें जीव आसा देवाच्या उतरांत जीव आसा की ना. जुआंचो वांजेल 1 वस्वर 2 3 आनी 4 वळ. जॉन chapter 1:3 and 4 जुआंचो वांजेल 1 वस्वर 3 आनी 4 वळ.
John chapter 1 verse 3 and 4. सर वस्तू ताचे मरिफात रचन सर्व वस्तू ताचे मारिपात रचन जाल्यो. आणि रचलेली खंयची वस्तू ताचे विणे आयलेली रचलेली ना. खंयची वस्तू ताचे विणे म्हणजे शब्दा विणे आयलेली ना. रचली हर एक वस्तू न्हू रचले हर एक वस्तू न्हू ताचे तावन जीव जोडलो. कोणातावन ताचे तावन म्हळ्यार कोणातावन ताचे तावन म्हळ्यार कोणातावन ताचे तावन म्हळ्यार कोणातावन कित्याक तुमकां देवाचें उतर उडासना. ताचे तावन म्हळ्यार पयली वळ कितें म्हणटा एका वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयले शब्द आशिल्लो. शब्द देवा समय आसलो. शब्द देवा समय आशिल्लो. शब्द देव जावन तो आसलो. शब्दच त्या शब्दात तावन आता चौथी वळ वास रचलेले हर एक वस्तून रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव ताचे जोडलो. तावन म्हळ्यार ताचे तावन म्हळ्यार शब्दात तावन शब्दांत आसा जीव. देवाच्या उतरांत आसा जीव. आमी वाचता हेब्रेव म्हणलें पत्र 4 वसवरण 12 वळ. हाच्या पयलीं जायते फावटी हांवें तुमकां सांगलां देवाच्या उतरांत आसा जीव. पूण तो जीव तुज्या आत्म्या वरवीं तुज्या कुडींत बसोन तुका जिवीत लाभता. आयका Hebrews chapter 4 verse 12. हेब्रेव म्हणलें पत्र 4 वसवर आनी 12 वळ. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक. देवाचें उतर जिवें म्हणजे देवाच्या उतरांत कितें आसा जीव आसा. देवाचें उतर केल्यार कितें आसा तातूंत जीव आसा. पूण तो जीव तुजे हें जाय जाल्यार जिरवोन जाय. आनी जिरवोन ही करून दिवचें कोणें पवित्र आत्म्यान. नाजाल्यार जिराना नाजाल्यार जिराना. देखून सांगलें भावा भयणीनो आज तुमकां कळटलें दनपारां सा फेद्र बरी हांगा आसलीं आमी जेजूच्या शिसां बरी हांगा आसलीं आमी जर तर आमकां तें उदक मेळ्ळें आमी जेजू सत म्हणून जें कितें बापान बसयलें देणे तुका आनी म्हाका मेळ्ळें आमी वगे रावना. वगे रावता हांगी आमी भियेना भियेता हांगी सांगा सांगा. आमी जेजूक सोन पडट्यान पेद्रू बरी माश्टली पागूंक वता हांगी सांगा. बदला कितें करता Acts chapter 1 verse 8 म्हणजे धर्मदूतांचे कृत्य 1 वसवर आनी 8 वळ. Acts chapter 1 and verse 8. जर तर जेजून बसयलें तें उदक तुका आनी म्हाका मेळना पवित्र आत्म्याचें देणें तुका आनी म्हाका आमकां फावो जालां तर आमी कितें करूंक शकता. आयका पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो. तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमकां कसलें बळ कसलें बळ कुडीचें बळ गी बारीक आसलें मोठ्ठें जातात गी. आत्मीक बळ म्हळ्यार तुमच्या आत्म्याक बळ मेळटलें. भियेल्ले बिजुडलेले आनी बियान जुदेवाच्या बियान खंय रुमांत लॉकन बसुल्ले तुमकां बळ मेळटलें. आनी कितें जातलें उपरांत जेरुजालेमांत सगळ्या जुदेयांत आणि समारियांत आनी सगळ्या समारियांत आणि संसाराच्या पोंतान आनी संसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दितल्या. तुम्ही खयली साक्ष कोर्टान साक्ष दितात की तुम्ही म्हाका कोणाक जेरीक न्ही म्हाका सोम्याक साक्ष दितले. दिता आमी सोम्याक साक्ष दिवंक भियेता न्ही वय जाल्यार वय म्हणा नाही म्हणा सोम्याक साक्ष दिवंक भियेता न्ही. कोणे बेसला न्ही तुमकां जेरीन बसो ना उठ बस करूं ना तोंड दाम म्हणू ना मग कित्याक जेजू साक्ष देनात ते कित्याक जेजू साक्ष देनात कित्याक जेजू प्रगट करिनात कित्याक समारियांत जुदेयांत जेरुजालेमांत संसाराच्या पोंतान पोंत कित्याक आमी जेजूक प्रगट करिना. कोणाच्या बियान जुदेवांच्या वय मू जुदेवांच्या बियान दारांत घालून बसुल्ले ते कोण पिद्रू आनी ताचे पाटलावदार. पूण कोणे तांकां उठयले कोणे तांकां देर दिले कोणे त्या बांयत उदक नातल्या बांयत जरी फुटोवन वळाश्यो केल्यो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. तर भावांनो आनी भयणीनो आज ही पुटाचे त्यो जरी पुटाचे देखून आज ह्या जाग्यार पेंतकोस्ताची परब आमी मांडून हाडल्या. म्हजे खातीर न्ही हांगा आसले आमी हर एकले आनी भावां भयणीनो जें कितें जेजू समारियाच्या स्त्रीक बसयल्लें जें कितें जेजून ताच्या शिसांक बसयल्लें आमी वाचता जुवांव सवांजेल 16 वसो 7 वळीन तावन जेजू कितें म्हणटा आयका. जुवांव सवांजेल 16 वसवर आनी 7 वळीन तावन John 16 verse 7 and the following. देवाचे उतार कितें म्हणटा आयका.
पूण सतस हांव तुमकां सतत सांगता हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना हांवें गेल्ल्या करीत मजतदार येवचो ना हांव वचून जाल्यार हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो ताका हांव तुमचे सरशीन धाडटलो तो येतस तो येतस पातका विशयांत तो येतस पवित्र आत्मा येतस पातका विशयांत नीती विशयांत नीत म्हळ्यार कितें त्या विशयांत आनी नीती फैसला विशयांत आनी फैसला विशयांत संसाराचे फैसल न्ही देवाच्या फैसला विशयांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो संसाराक गुन्यांव करतलो संसाराच्या नियमांक गुन्यांवकार करतलो तुज्या रिती रिवाजांक तो गुन्यांवकार करतलो तो आयिल्ल्या वेळार पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार भाव भयणीनो देवाची नीत कितें देवाचें फैसलां कितें देवाचें तीर्मान कितें म्हणलें तो तुमकां दाखयतलो आनी मुखार पातका विशयांत कित्याक म्हाका ताणी सत मानलो ना पातका विशयांत कित्याक म्हाका तांणी सत मानलो ना कोण जेजूक सत मानिना कोण जेजूक स्विकार करिना तांकां तो दाखोवन दितलो पवित्र आत्मा बोट दाखोवन दितलो आनी जुआं बाप्तिस्ता बरी गरज घालून दाखोवन दितलो कोण जेजूक सत मानिना पातका विशयांत कित्याक ते म्हाका सत मानिनात आनी नीती विशयांत नीती फैसला विशय नीती विशयांत कित्याक हांव बापाशी वेता हांव बापा सरशी वचून बापाची नीत कितें म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचें ना आनी पळोवचें नात नीती फैसला विशयांत नीती फैसला विशयांत कित्याक ह्या संसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर क्यास्तीचें फरमाण आयकलें संसाराची नीत न्ही जेन्ना पवित्र आत्मा आमचेर येतलो देवाची नीत कितें देवाची फैसलां कितें देवाचें तीर्मान कितें देवाची नियमां कितें आमकां दाखोवन दितलो मुखार आयका हें सर्व रुजू करतलो सक्कट रुजू करतलो आनी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात जायत्यो संगती आपणाक सांगूंक आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावंकू तांकां ना सतसो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार सारकें आयका कित्याक कोण म्हाका सत मानता सताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र देवाची वळख जाता भाव भयणी ना तर जायना पेद्रूक जेन्ना सताचो पवित्र आत्मा आयलो जेजूची वळख जाली जेजूक ताणें परगट केलें ताच्या पयलीं ताका जेजूची वळख जावंक ना जेजूक ताणें 3 फावटी नेगार केलें मात्र न्ही जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत आमी वाचता जुआंच्या वांजेलांत 21वा वसवर आनी 15व्या वळेन जॉन 21:15 एंड द फॉलोइंग आमी पळयता जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत पेद्रू कोण पेद्रू जेजून विंचून काडलो जेजून ताका विंचून काडलो कितें म्हणलें तूं कडप आनी तुजेर हांव म्हजी धर्मसभा वय जेजू सांगलें पूण वो गेला सोडून गेला माशली पागोवंक गेला देखून जेजू ताका परता निसारता आयका जॉन 21:15 जुआं समाजेल 21वा वर्स 15वी वळ जेवून जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारलें आयका जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारता कितें विचार सारकें आयका एक घडी समजून घ्या आमी जायते फावटी देवाचें उतर आयकलां पूण आमचें तें रिगोवंक ना आनी जिरोवंक ना कित्याक आमकां पवित्र आत्म्याचें उदक मेळोवंक ना देखून तो जिरा नासतना कॉन्स्टिपेशन जालां तें गट जालां जिरोवंक ना आमच्या शिरांनी तें वाळोवंक ना देखून तो जेजू कितें म्हणटा आयका म्हाकाय कळीत नातलें म्हाकाय कळीत केलें स्वताच्या आत्म्यान कितें कळीत केलां आतां सांगता हांव तुमकां आयका जेजून गेल्लें सवाल कितें आयका सिमोन जुआंच्या पुता कितें म्हणटा जेजू पेद्रूक सिमोन अरे पेद्रू खंय गेलो हो पेद्रू खंय गेलो मातेवाच्या वांजेलांत 16वी वळ आयका मॅथ्यू 16:16 मातेवाचो वांजेल 16वा वसवर 16वी वळ कितें म्हणटा आयका जेजून ताका नांव दिलां या फुडा तूं सिमोन न्ही या फुडा तूं ऐका एक फावटी ऐका चिंतून ऐका तुम्ही चिंतून ऐका मॅथ्यू 16:16 मातेवाचो वांजेल 16वा वसवर 16वी वळ सिमोन पेद्रून पेद्रून जाप दिली कितें म्हणून तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत पेद्रून जाप दिली तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जेजू कितें म्हणटा तो जेजून पेद्रूक ऐका जेजून पेद्रूक सांगलें बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता जुआंव योनाच्या पुता कित्याक कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें
कोणी मनशान नाही मनशाने नाही मनशा वरवीं सत उगडापें करून जायना भावां भयणीनो सताचो पवित्रत्व आयल्या शिवाय तुका आनी म्हाका मनशाक सत उगडापें जायना हें तुका उगडापें गेल्ल्या मनशान न्हय देखून ताजे सशीं गेल्यार म्हाका उगडापें जाता ना पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन देवाचें उतार आमी आयकोन देवाच्या उतरांतलो जीव आमी आमचे थंय जिरयचे कसो जिरता ऐका हें तुका उगडापें गेल्ल्या मनशान न्हय बगार सर्गींच्या बापान सर्गींच्या बापान हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडप हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडप हांव तुका सांगता तूं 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 पेद्रू म्हळ्यार मातेवाच्या वांजेलांत 16व्या वर्सावर 16व्या वळींत ताच्या भावार्थाचेर जेजून म्हणे आज तूं सिमाव न्हय योना सोपोत न्हय तूं पेद्रू म्हळ्यार खडप आनी मुखार कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो खंयच्या कडपाचेर अय्या इतल्यांत तुमकां गोत्तू इतल्यांत शिकल्यात देखून तूं जिरोंक ना देवाचे उतार या कटपाचेर म्हळ्यार ताच्या भावार्थाचेर ताका उगडापो जाल्लो तो ताणें उसारलो ताणें दाखयल्लो भावार्थ कितें तो भावार्थ तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो वो भावार्थ तुका आसा तर मात्र धर्मसभा तुजे देव बांदता नाजाल्यार वच तूं तुजे फातोर काणयोन वच इटे काणयोन वच तुजी सिमीट काणयोन गोणयो काणयोन वच पुट्टू बायन पड आज धर्मसभा देव बांदता या भावार्थाचेर कोण जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तांचेर कोण जेजूस खरो देव नीज देव एकच देव म्हणून देव आमचे सांगता म्हणून कोणाक सत उगडापें जाला कोणाक जिविताच्यो झरी मेळ्ळ्यात तांचेर धर्मसभा पवित्र सभा देवान बांदल्या देखून तो हांगा जेजू म्हणटा सिमा योनाच्या पुता पेद्रू खंय गेलो जुवांच्या वांजेलांत कितें म्हणटा परतन मास सिमाव जुवांच्या पुता वो केदो जुवांचो पूत जालो पेद्रू खंय गेलो कित्याक ताजो भावार्थ दंडळला मायाक जाला ताजो भावार्थ ताणें सांडला आनी गेला खंय मास्ली पागोंक देखून ताजो भावार्थ घट करच्या खातीर ताका आपयता परतून आपयता पेद्रू म्हूण आपयना पेद्रू म्हूण आपयना कितें म्हूण आपयता सिमाव जुवांच्या पुता हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करता आतां मुझे धर्मसभा बांधी जर मुझे राज बांधी जर जेजू परत्यान पेद्रू विचारता सिमाव विचारता आमचे प्रासड तू म्हजो मोग करताय गी आनी पेद्रू म्हणटा ताणें जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता जेजू म्हणटा जेजून ताका सांगले म्हज्या शेळयांक सर दुसरे फावटी जेजू विचारता सिमाव जुवांच्या पुता तू म्हजो मोग करताय गी पेद्रू म्हणटा तूं जनाय सोम्या हांव तुजो मोग करता जेजू कितें म्हणालो सर म्हज्या शेळयांक तिसरे फावटी जेजू विचारता ऐका तिसरे फावटी जेजू विचारले सिमाव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय की जेजून तूं म्हजो मोग करताय की म्हणून तिसरे फावटी विचारलेल्या वेळार पेद्रूक मनान दुखलें पेद्रूक दुखलें खंय ही वॉज हर्ट अब्बा 3 फावटी विचारलें देखून ताका दुखलें पेद्रूक दुखलें ताणें जेजूक दुखयल्लें गुत्तू ना ताका सांडून गेलो तो जाळां काणयोन मासली पागोंक तेदोळ ताका समजोंक ना ताका दुखलें खंय तूं म्हजो मोग करताय की म्हूण विचारतना मग ताका कितें म्हणटा पेद्रून ताका म्हळें सोम्या तूं सगळें जाणाय हांव पडकिरो म्हणून आनी कितें तूं जाणाय सोम्या हांव पडकिरो म्हणून हांगा आसले कितल्या जाणांक जेजून तेंचो सवाल विचारतना आमी हेंच सांगचे सोम्या तूं जाणाय हांव पडकिरो आमी पडकिरी म्हणून सवालपटी आमी सांगलां पेद्रू बरी तुजो हांव मोग करता गरजेक मात्र तुजो हांव मोग करता जेजू पेंकाट मोडुल्या वेळार मात्र तुजो हांव मोग करता रिणान पडुल्या वेळार मात्र न्ही तेदा जेजू कितें म्हणटा खरेंच तूं म्हजो मोग करताय वय तर जेजू म्हणटा ताका जेजून ताका म्हळें सरे म्हज्या बोकऱ्यांक पयलें म्हणालो सरे म्हज्या शेळयांक सरे म्हज्या तिसरे फावटी सरे म्हज्या शेळयांक सोरोंक भारी सुलाभ शेळयो गोट्यान बांदून दवरल्यो तांकां हाडून घालचें सुलाभ न्ही गे बोकऱ्यांक
राप येतात न्ही ते कडे रावता ते हांगा ते वचना ते देखून निमाणे खरेंच तुजो म्हजो मोग करताय तर जेजू कितें म्हणटा सर म्हज्या बोकऱ्यांक आज बकरांक सोरोवचें सोड हांगा आसले आमकां शेळयांक सोरोवंकूच वेळ ना आणि तूं आनी हांव आमी आमच्या हाताखाल असल्या शेळयांक केदाळा सरयता कीर्तन 23 पहिली आणि दुसरी ओळ ऐका तू आणि हांव निजायकी आमच्या हाताखाल असल्या शेळयांक आमी कशें सरयता बकऱ्यांक कशें सरयता ऐका खंयसर पासवो सरोव आसा थंयसर व्हरता खंयसर नितळ उदक आसा थंयसर व्हरता आतां सवाल हे व्हरतांगी वेलांगी व्हरूंक तयार आसांगी ऐका सर्वस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आणि जर तर तुका कांयच उणें ना वयतर मुखार पाचव्या सरोवाच्या मैदानाचेर विषय घेवंक तो म्हाका दिता आता समजलें की पाचवो सरोव म्हळ्यार कितें जर तर आमी आमच्या हाताखाल आसल्या या आमी हेरां शेळयांक सोरोवंक आशेता भावा भयणीनो पाचवो सरोव आसल्या मैदानाचेर तो व्हरता त्या प्रमाणे आमी व्हरूंक जाय आनी पाचवो सरोव कितें जावन आसा देवाचे उतार देवाचो उतार खावन पोट भरल्यार पुरो गी कितें जायचे मुखार ऐका शांत उदका लागीं तो म्हाका शांत नितळ उदका लागीं तो म्हाका व्हरता कोदळ उदका लागीं न्ही नितळ शांत उदका लागीं ते उदक कितें जावन आसा तर भावा भयणीनो तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक जिणेंत आमकां जाय पाचवो सरोव म्हणजे देवाचें उतार देखून आमी म्हणटा न्ही सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट मोजी उजवाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सोम्याच्या उतरांत आसा जीव आनी जिवीत पूण तें जिवीत या तो जीव आमच्या कुडींत आमच्या आत्म्यांत तो बरा जाय तो दिरा जाय तो वाळा जाय तर तुका आनी म्हाका आमकां जाय भावां भयणीनो जिविताची झर आत्म्याची झर कुरपेची झर आनी जिजून बसयलेलें तें देवाचें देणें लुकाचो वांजेल 26 वचभर 40 आनी 9 बोळ कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 लूक 24:49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बोळवोन जायसर तुमी शहरांतच राव जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्गीत तावन येवचे ते सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय तुमी बळवंत न्हय तर शहरांतच रावा तें देणें मेळोंक ना तर कोणाक वचून देवाचें उतार दिनाकात मार काय नाकात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जर तर तुका ते पाचवो सरोव मेळ्ळा आनी नितळ उदक मेळ्ळा आनी ताच्या काळजांत त्यो जिविताच्यो जरी उमाळल्यात तूं ओगो रावा नाय तूं ओगे रावा नाय खंडीत रावा नाय देखून भावां भयणीनो आयचो दीस देवान आमकां दिल्लो तो व्हरतो दीस पेंतेकोस्ताची परब ज्या दिसा पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मा देवान येयलो त्याच रितीन आजही हांगासर आमचे देवान येजय देखून उबे रावया सकट उबे रावा सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवान ये वेगीच तो मोगा जरी म्हणून ह्या घडये परत्यान तेंच परत आमी तेंच गायन करया सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवान ये तो मोगा जरी म्हणून सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी Devo
Hallelujah, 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 hallelujah.